दिव्यवाणी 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 देवबरी संत मगता सुमेस्त ऐकोप्यांक तुम्ही ऐकून आसात समेद ताडो रेडिओ सारंग 107.8 FM मग चनो ताडो मळो कार्यक्रमाक तुमकां सुमेस्तांक हांव फादर मेल्विन पिंटो डिरेक्टर स्वागत मागता. ऐकोप्यानो तुमकां कळीत आसलेल्या बरीच हर एका सोमारा ताळो मळो कार्यक्रमाक कोण तरी एक विशेष व्यक्ती हांगासर येता आनी येदोळूच तुमकां कळीत केल्ल्या बरी आज आमच्या सांगात एक विशेष व्यक्ती आसा. विशेष म्हणच्या की एक देवोत व्यक्ती म्हणा जाय कित्याक म्हळ्यार आमच्या मंगळूर DCGचे ते धर्माध्यक्ष जावन आसात. अदीक मानादीक दोतोर पीटर पाऊल सर्डाना आमच्या सांगात आसात आनी हो एक घंटो भर ते आमच्या सांगात उलयतले आनी आमची सवालां कशी आसल्यार ती त्या सवालांक जापी दितले ते आमच्या सांगात आसतले. साहेबानो ह्या कार्याक तुमकां स्वागत. देव बरें करूं. ಕೇಳುಗರೆ ನಮ್ಮ ಜೊತೆ ಇವತ್ತು ಮಂಗಳೂರಿನ ಧರ್ಮಾಧ್ಯಕ್ಷರಾದಂತಹ ವಂದನೀಯ ಡಾಕ್ಟರ್ ಪೀಟರ್ ಪಾಲ್ ಸರ್ಡಾನ ಅವರು ಇದ್ದಾರೆ. ಅವರು ಕೊಂಕಣಿ ಮಾತ್ರವಲ್ಲ ಕನ್ನಡದಲ್ಲೂ ತುಳುವಿನಲ್ಲೂ ಕೂಡ ಬಹಳಷ್ಟು ಚಂದವಾಗಿ ಉತ್ತಮವಾಗಿ ಮಾತಾಡ್ತಾರೆ, ವಾಗ್ಮಿ ಕೂಡ ಆಗಿದ್ದಾರೆ ಅವರು. ಅದಕ್ಕಾಗಿ ನೀವು ಕೂಡ ಅವರ ಜೊತೆ ಸಂಭಾಷಣೆ ಮಾಡ್ಬೋದು, ಮಾತಾಡ್ಬೋದು, ಕರೆಯನ್ನು ಮಾಡ್ಬೋದು. ನೀವು ಕರೆ ಮಾಡಬೇಕಾದಂಥ ನಮ್ಮ ದೂರವಾಣಿ ಸಂಖ್ಯೆ ನಿಮಗೆ ಈಗಾಗಲೇ ಗೊತ್ತಿದೆ, 082449788. ಈ ಸಂಖ್ಯೆಗೆ ಕರೆ ಮಾಡಿ ಕೆಲವು ಹೊತ್ತಿನ ನಂತರ ನಾವು ಕರೆಗಳನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸ್ತೇವೆ ಮತ್ತು ಅವರ ಜೊತೆ ನೀವು ನೇರವಾಗಿ ಮಾತಾಡ್ಬೋದು. ಅದಕ್ಕಿಂತ ಮುಂಚೆ ನಮ್ಮ ಬಿಷಪ್ ಅವರ ಬಗ್ಗೆ ಕೆಲವೊಂದು ಮಾಹಿತಿ ಕೊಡುವಂಥ ಸಣ್ಣ ಇಂಟ್ರೋ ಅದನ್ನು ಕೇಳ್ಕೊಂಡು बरोना. ऐकोप्यानो आज या ताळो मळो कार्यक्रमांत वेदोळू सांगले बरी आमचे बिस साहेब अधिक माननीय पीटर पाऊल सर्डान आमच्या सांगत आसा. तांच्या विशयांत माहिती दिवचे एक ल्हानशें इंट्रोडक्शन आता आमी आयकून येवया. अधिक मनाधिक दोतोर पीटर मगजनो ताळो मळो कार्यक्रमांत आमच्या सांगता आज आमच्या मंगळूर धर्मप्रांताचे धर्माध्यक्ष अधिक माननीय दोतोर पीटर पाऊल सर्डान आसात. साहेबानो सबार बसो तुमी उलयते आसात. तुमकां भाशा वयर म्हाका दिसता मस्त आवड आसा आनी मस्त मोग आनी अशें बस शिकचें एक प्राविण्यता आसा म्हण दिसता. म्हाका मात्र न्ही, हांव चिंता दक्षिण कन्नडान जल्मल्ल्या हर एकल्याक 4-5 बसो सुलाबायन शिकची साध्यता आसा आनी अवकाश आसात. आमी कोंकणी क्रिस्तांव प्रत्येक जावन घरात कोंकणी उलयतांव, मार्केटीन तुळू उलयतांव, इस्कॉलान कन्नडा उलयतांव. 3 बसो जाले दोळस. आनी ताच्या उपरांत इंग्लीश आमी शिकतांव, हिंदी आमची भास आमकां सोवका शिकयतात आनी आमी शिकतांव. आनी आतां फिल्मां धर्मान ह्या इतर साधनाद्वारे हिंदी भासी आनी प्रत्येक जावन परगट जाग्यांनी जावं एअरपोर्टांत या इतर रेल्वे स्टेशनांत आमी हिंदी उलयचीच पडटा. आनी तशें आसतना ह्यो बसो जाल्यो म्हणे. आनी इटलींत आसल्यान इटालियन बस. फ्रेंच कशें शिकला तुमी? फ्रेंच शिकलो, प्रत्येक जावन हांवें इल्लो फ्रेंच कोर्स केल्लो. ताच्या उपरांत म्हजे स्टुडंट्स सडावत फ्रेंच भास जाण आसले ते फ्रेंच भाशेंत तांचे थिसीस बरयताले, मास्टर्स वा डॉक्टरल थिसीस आफ्रिकाचे सडावत जावन. आनी तांची थिसीस वाच जाय जाल्यार हांवें भास गजाय पडली. आनी ती कशी शिकलोंगी म्हळ्यार तांच्या मारिफातच शिकलो. स्टुडंट्सांनी म्हाका शिकोवचें बरी, तांणी थिसीस हाडून येवचें आनी म्हाका लायन बाय लायन एक एका वाक्या प्रमाणेच इंग्लिशान इटालियनांत खंयच्यांत फ्रेंचांत वाचचें, मागीर ताचो अर्थ तांणी इटालियनांत वा इंग्लिशान सांगचो. अशें सांगून सवकास हांवें म्हज्या विद्यार्थी तावनूच हांव एक भास शिकलो इस्काला वचनासतनाच. बसो तुमी शिकल्यात बारीशी एक संतोशाची गजाल म्हणा जाय. आतां मंगळूरचे धर्माध्यक्ष जावन सुमार एक 1.5 वर्स सोमता. कसो आसा तुमचो अनुभव या DCG विशीं कितें म्हणटा तुमी? मार्चाच्या 15 तारखेर 1.5 वर्स जाता भरते. ह्या 1.5 वर्सान ह्या अनुभव एक विभिन्न म्हण येत, नवोच म्हण येत. हांव येदोळ पर्यंत शिकपाच्या त्या क्षेत्रांत आसलो, शिकोवचें 12 वर्सांत हांव न्हू. आनी हें आतां आडळतें चलोवचें, तशेंच गवळीक काम करचें, लोकांक भेटचें आनी दुसऱ्या धर्माच्यांक, राजकारणीक आनी हुद्द्यार आसल्ल्यांक सकट भेटचें म्हणटा आसतना ताका तसलीच तयाराई जोगती म्हाका आसली वा ना भोवशा म्हाका नातली. पूण
लोकांच्या मिलागाते मारिफात अशें करूंक साद जालें आनी दिसपट तें हांवें शिकचें पडटा आतां जाल्यार खंयची एक नवी विशयी संगत हाडली म्हणटा आसतना हांवें इतर जाणां कडेन विचारचें हाका खंयच्यो विशयी कशें वचत जायी कितें करी जाय देखून कन्सल्टेशन भोव गरज आनी तशें करन आतां चलते आसा हांव मुखार वेता म्हळ्यार हांवें एक विचारचें हांगासर केवळ आडळतन मात परिणीत आसल्या जाय जे की एका रितीन म्हाका दिसता एक आमची आध्यात्मिकताय तूं मस्त पात्र घेता म्हणून बघता तुमकां न्ही जावन मुळावें हांवें म्हणचें जाल्यार जें कितें सुरूत हांव सांगून आसा मनीस मनशाक ताचें बरेपण तो खंयच्या धर्माचो आसूं दी सुलाभेन वळखूंक शकता कित्याक म्हळ्यार आमकां देवान दिल्या उगडापणा मारिफात हें कळीत आसा की हर एका मनशा देवान ताच्या सारक्या आनी स्वरुपायसर आसला आनी हर एका मनशाच्या काळजांत देवाचो आत्मो वस्ती करन आसा आनी देखून हर एका मनशाचो जीवच देवाचें मंदीर तें हिंदू धर्मी सांगता आमचें धर्मी सांगता आमी पवित्र पुस्तक सांगता आनी तशें आसतना हें मुळावें सत देखून खंयच्याय मनशा कडेन ह्या मुळाव्या हंत्यार आमी तें समजोवंक शकता ह्या मनशाक बरेपण आकर्शण करता बरेपणा विरोध गेल्लो मनीस तो मनीस न्ही देवसार मात बरेपणाच्या विरोध उरिल्ले सक्कड मनीस बरेपणाक लागीं येतात सोबाय तांचें आकर्शण जाता आनी तशें जाल्ल्यान खंयच्याय मनशा कडेन मोगान उलयल्यार तो मनीस लागीं येता आनी त्या एका तत्वाचेर हांवें काम करचें ओके गूड वेरी गूड साहेबानो मंगळूर आमी धर्म प्रांत्यान पळयले या मंगळूरान पळयल्यात फाटल्या दिसांनी जाल्ले एका रितीचे संघर्श धर्मा मदीं एका संघर्श खंयी सोरोन आसा म्हणून म्हाका बघता फाटल्या थोड्या वर्सां सावन ह्या मंगळूरांत दक्षिण कन्नड जिल्ल्यांत फाटल्या दिसांनी आमी पळयलें तें गोलीबार जावन 2 जाण मेले तुमचे प्रकार तुमची एक चिंता ह्या विशयान हांवें विचारचें जाल्यार कित्याक अशें घडटा म्हणून बघता तुमकां ह्या दक्षिण कन्नड जिल्ल्यांत आमी क्रिस्तांव जावन आमी कितें करयेत ह्या विशीं न्ही जावन म्हाका बघता ह्यो थोड्यो संगती नव्यान सरकारान हाडुल्ल्यो आसात त्यो एकूच पटीन तापुल्ल्या बरी आमचे वयर जाल्यात आनी अशें तापुल्ल्या बरी जावन एका तराचें बियाचें वातावरण सरकाराच्या धोरणा मारिफात सृश्टी जाला आमकां कळीत आसा CANतूच एका धर्माच्या भायर दवरलें आनी उरिल्ल्या धाकट्या धर्माक भायर दवरलें ते आतां आमी कुडसीत आसा पूण दोळ्यांक बेरदर म्हणून दिसचें एका धर्माच्या भायर दवरलें पळयत आसतना कित्याक मनशांत तावन धर्माच्या आदाराचेर नागरीकपण दिवन तांकां विंगड करचें हें मुळाव्या आमच्या संविधानाकच विरोध येता तें स्पश्ट देखीक म्हळ्यार आमचें संविधान जात्यातीत हर एका धर्माच्यांक समान हक्क समान मान आनी गौरव दिवचें तसलें आसतना ह्या संविधानाच्या मुळाव्या थोड्या सतांक विरोध येता जाल्ल्यान आनी तेंय धर्माच्या नांवान असलो भेदभाव करचो ते आमकां हर एका मनशाक खंडीत जावन भितर लागता आमचें क्रिस्तांवाचें नांव भितर घालां तरी आनी एकल्यान कश्टत आसतना आमी हांव बाचाव चलां तूं पडल्यार ओड न्ही म्हणून सांगचें सारकें न्ही देखून क्रिस्तांवी मेळ्ळ्यात आमच्या कार्दिनलान आर्चबिस्पान सक्कड बिस्पांच्या नांवांनी एक पत्र दिलां असलें एक नियम हे असलें धोरण आमी विरोध करता तें फाटीं काडी जायी थिदवी जायी परत पळय जायी आनी सारकें सक्टांक बिये आनी बिरांत उब जायनासतना तांकां मुखार सरूंक जाय म्हणलें धोरण पवित्र सभेचें हांव चिंता तसलें धोरण आसलें जाल्यार आनी सरकारान ताका जाय पुरती तयाराय केल्ली जाल्यार आज हें जावंक साध्य नासलें आनी एक खंयचीय गजाल नवेंपण आसतना मनशाचें रेजिस्टन्स आसता विरोधपण आसताच आनी प्रत्येक जावन ताचें अस्तित्वच ना म्हणून जाता जाल्यार आनी हांवें इतलीं वर्सां आसून ह्या संवसारांत ह्या भारत असो म्हणून सगळ्या गांवां भोंवून आसून म्हजो पासपोर्ट काडून घेवन हांव भारत असो म्हणून सांगून ह्या म्हजी कात पळयता आसतना म्हाका सांगता तूं भारत असो म्हणून हांवें तांकां कोणाक सांगचें म्हणून ना आमच्याच गांवांत हांव तूं ह्या गांवचो पौर वा भारतीय म्हणून तुवें रुजू करी जाय नागरीक म्हणून रुजू करी जाय म्हणून येवचें जाल्यार आमकां तशें जाल्यार कोणें असलें पौरत्व दिवचें आतां तसल्या सवालांक सरकारांनी जापी दिवना देखून मनशांक तयाराय करनासतना चिंत्या म्हाका बघता खंडीत जावन सरकाराची ही आशा आसा चिंत्या हर एका नागरिकाक ताका एक आयडेंटिटी कार्ड जाय
आणि तो नागरिक म्हणून त्या कार्डा मार्फत कळा जाई. आता युरोपांत आनी आसात कार्डा आनी तसले एका कार्डान इटलीच्या एका नागरिका ताचें कार्ड आसा जाल्यार सगळे युरोपांत पासपोर्ट नासतानाय तो भोंवन येता. चिंतयां कालें सडवणें जालें ताका ताच्या गांवाक फाटीं हाडटा. तें एक कार्ड असल्या पुरो नॅशनल ID कार्ड असल्यार बरें. पूण तशें करी जाय जाल्यार तें कर्तव्य कोणाचें? नागरिकाचें की सरकाराचें? सरकाराचें न्ही. सरकारान तसली सवलत दिवन लोकांक कश्टार घालनासतना जाय पुरतें तांकां तयाराय करून शिकाप दिवन हंता हंतांनी तांच्या विशयांत तांणी जाणा जावंक तें करूंक अवकाश करनी जाय. करनासतना 2 म्हयन्या भितर जायचे 3 म्हयन्या भितर जायचे म्हणून अश्यो घडी घालून बेश्टायल्यान जाल्यार ताका मेळचो प्रतिक्रिया हीच विरोधपण. आनी आतां हाका क्रिस्तांवांचो पाठिंबो कसो आसा हे विरोध करच्या भशेन कशें म्हणून बघता तुमकां? आमी म्हणल्यार उक्त्यान दिवंक साध्य आसा की या तांचे सांगत आमी एक इनडायरेक्ट जावन म्हणी एक सर्वे येता की कशें आसा म्हणून बघता तुमकां? क्रिस्तांवांक आनी ह्या हिंदुवांक या मुसलमानांक म्हणलो विशय न्हय हो नागरिकाचो विशय. पूण तो धर्माच्या हातूंत बदलला. आनी तशें आसतना हर एक खरो नागरीक खंयचे संविधानाक विरोध येता पळय ताका तें हें विरोध येता तुवें केल्लें धोरण या तुवें केल्ले नियम विरोध येता म्हूण दाखयता आसतना ताचे धर्माची संगत तसं ना हांगासर. हांगा मुळाव्या हक्कांची संगत म्हणटा सरकार म्हणटा हांगा मुळाव्याच्या हक्काची गजल न्हय कित्याक म्हणल्यार तुमचे हक्क काडनात भायर तावन येतल्यांक मात दितात. तरी पूण येता आसतना तशें जाल्यार उरिल्ल्यांक कित्याक अवकाश ना? त्या कित्याक एका धर्माक मात्र भोव प्रमुख तरान विंगड दवरला अशें म्हणटा आसतना कसलो एक भेदभाव दर म्हणून दोळ्यांक दिसता. तशें आसतना क्रिस्तांवांनी पाठिंबो दिल्ल्यात आतां मस्त जाण सभार कडेन क्रिस्तांव सांगाता मेळटात. थोडे पाद्र्याप गेल्यात सिस्टरां गेल्यात आनी आमच्या कार्दिनाल्यांनी ह्या आर्चबिस्पांनी परत आनी परत लोकांक विचारलां. तरी पूण आमच्या ह्या हंतार लोकांनी कितें करीचें म्हणून आमी येदोळी सांगूं ना. सरकारान कितें करीचें म्हणून सांगलां पूण लोकांनी कितें करीचें? सरकारान ते फाटीं काडीचें तिदवी जाय म्हणा. तिदवी नासतना हट्टाक पडत जाल्यार सरकार लोकांनी कितें करी जाय म्हणलें आनी की कोणेय निर्धार येवना. कित्याक म्हळ्यार सरकार ताणें आयकचें लोकांचें आयकचें. सरकार लोकांतावन विंसून आयिल्लो लोकांच्या तांच्या वोटा निमती आयिल्लो जाल्यार सरकार वोट दिवचो लोकूच ह्या गांवचो धनी म्हण जाल्यार आनी विंसून आयिल्ल्यांक मिनिस्टर वा सर्वेंट वा सेवक म्हणटात जाल्यार सेवकांनी धनियाचें उतर आयकचें. हय पूण म्हणटात आमी ओके लोकसभांत राज्यसभांत तें पास जालां प्रतिनिधींनी पास केलां राष्ट्रपतीन ताका दस्खत घाल्या तशें जाल्यार तें नियम जाला देखून आतां सगळ्यांनी पाळी जाय अशें म्हणून म्हणटात जाल्यार थोड्या संगतींनी लोकांच्या भितर कशेरदान कितें बगता तें आयकुचें गरज. पवित्र सभेंत एक बरें नियम आसा प्रत्येक जावन हांव सांगतालें आतां क्रिस्तांव धर्मांत आमी 2 मुरयाळ फेस्तांनी कितें म्हणटात आर्टिकल्स ऑफ फेथ ह्या भावार्थाचें स्वता प्रगट केलां पवित्र सभेन. बायबलांत दर म्हणून ताच्या विशयान ना. चिंत्या मरी तिच्या आवयच्या गर्भांत कुसव्यांत किरलात आसतनाच पाप कातावेण गर्भे संभवली म्हणून पवित्र पुस्तकांत खंय ना. तरी तें पातयें ना जाल्यार आज तूं कातोलीक पवित्र सभेंतून भायर म्हणटात. दुसरें आनी एक मरी कुडयत मे समेत सर्गाक गेल्ली म्हणून. आतां ही हिसत पवित्र पुस्तकांत ना आनी संप्रदायांत सोका आसतें आयिल्लें. हें सत प्रगट करीचें जाल्यार पाप साहेबान जावं पियूस 9व्यान वा पियूस 12व्यान लोकां कडेन सगळ्या संवसाराच्या क्रिस्तांव भावार्थ्यां कडेन तांच्या बिस्पा मारिफात विचारन ते पाती येतात. हें सत आमी पाती येता आनी तें पातये जैस म्हणून तांणी सांगिल्लें आयकल्या उपरांत तें सत पासारलें. तशें म्हळ्यार अर्थ हर एका मनशाच्या काळजांत देवाचो आत्मो उलयता आनी सगळ्या मनशाच्या काळजांत हो देवाचो आत्मो उलयल्लो तें सांगाता घालन एक नियम करन हें आमी पातये जैस हें आमी करी जैस तें करना जाल्यार आमी देवाच्या उपदेशांक वा देवाच्या शिकवणेक विरोध येता म्हणून पाप साहेब सांगता जाल्यार हांगासर हाका कितें म्हणटात देवाचें काम आमच्या कोशेरता वा ताचो ताळो आमच्या कोशेरतांत आयकुचो ताका आमी आयकचा. तेंच नियम जर तर आमी राष्ट्राच्या मट्टारी पाळलें जाल्यार सत नीत समाधान भावबांदवपण हें हर एकल्याच्या काळजांत आसा. शांती खातीर समाधाना खातीर हर एक काळेज हांवड येता. आनी तशें आसतना
हांगासर कैंगी वांटे फांटे जातात म्हणून लोक जर तर सांगता जाल्यार आनी मनशा मदें भेद जाता म्हणून कळटा जाल्यार सरकारान परत ह्या विशयान चिंते जाय. आमी मनशाच्या कोशेरदाक आनी संविधानाक विरोध वेते आसा. आमी केल्ले नियम कैंगी फुटून पडला. देखून ते फुटकीरपण आमी काडी जाय जाल्यार परत लोकांचें उतर आमी आयक जाय. आमकां वोट दिवन धाडिल्ल्यांचें उतर आमी आयक जाय आनी त्या संवादाक तांणी ये जाय. संवादाक सरकारान ये जाय हांवें म्हणचें जाल्यार. कित्याक म्हळ्यार ते विंसून आयिल्ले प्रतिनिधी तांचेर विश्वास दवरला. तांणी तो विश्वास भंगय नासतना लोकां थंय तांणी ये जाय. वोटा वेळार कशे येताले घरांनी तशें दुसऱ्या हांतार लोकां कडेन संवाद करन हें सूख म्हणून सांगता जाल्यार खंय तें सूख म्हणून आमी पळोवन कळय जाय. पयल्या गांवांत जाल्यार मेमोरंडम करतात. सकट लोकांक मेमोरंडम करतात. असलो मेमोरंडम करी जाय. आनी तो वड हांव चिंता प्रतिभटनाची गरजच ना. जुशी मारची गरज ना. गुळे घालची गरज ना. आतां दमकून जबरदस्तीन आमच्या वयर तापचें जाल्यार विरोध पण दाखयता आसतना प्रतिभटन जाता. मागीर ते मिरवून हिंसेक देंवता आसतना मागीर ताची कितें ह्या दिसांनी जाल्ली 50 दिल्लींत येदेशा ल्हानशा गांवांत मेले जाल्यार 200 वयर घायेले जाल्यार आनी हांगासर 2 जाण मेल्यार कितले जाण घायले आनी केजी आसात. तशें म्हणटा आसतना हें रावचें बरें दिसना. कित्याक म्हळ्यार मुळाव्या सरकारान ह्या विशयी चड चिंता वांटोवंक ना म्हणून बघता. खंडीत जावन देखून आमी मनीस केवल हक्क आनी कर्तव्य न्हय. आनी देखून आमी वोट दिल्या तक्षण उरल्यांनी फाल्यां सकाळी आमी नियम करता. फाल्यां सकाळी आतां कोरोना व्हायरस आसल्यांक आमी सकट डिसायड करता सकाळी जुशी मारचें त्या दाळा रांक वचना म्हणून चिंत्या एक निर्धार करतात म्हूण चिंत्या. पूण तें फाळूंक जाता की आतां गर्भपाता विशयान तशेंत सरकारान एक निर्धार केलो 6 म्हयन्या मुसर करयात म्हणून. पूण सारकें गी त्या बालशाच्या पिंपऱ्याच्या हक्कां विशयान कोणी चिंता गी. आनी 1 म्हयनो या 2-1.5 म्हयनो रावल्या भुरगें जिवंक शकता न्ही 7 म्हयन्यांनी. आनी तशें आसतना देखून थोड्या संगतींक ताका आमी कॉम्प्रोमायज करूंक नजो आनी खेळोंक नजो. मनशा जिवा कडेन खेळोंक नजो. कित्याक जीव देवाचें देणें. त्या जिवा कडेन आमी खेळोंक नजो. आनी कोण मनीस देवान दिल्ल्या जिवा कडेन खेळटा गी तो एक दीस न्हय एक दीस खंडीत जावन तोच नासाच्या वाटेक येता. खूब बरें चिंता साहेबानो. हाच्या दिवसांत हांवें आनी एक सवाल तुमच्या लागीं विचारचें जाल्यार तुमचें एक धोरण आसा ह्या मरणा विशयान हांवें आयकल्लें आसा. कित्याक म्हळ्यार आमी मरण केन्ना संतोशान घेवचें. मेदोळ तुमी म्हळें जीव जावन आसा देवाचें देणें म्हणून आमकां कळीत आसलें विशय आमच्या पातयेचेर आनी बावर्ताचें सर जावन आसा. आनी ह्या विशयान तुमचें एक मोगाचें गीत आसा म्हणून आयकलां. खंयच्या दिसा हांव मरण पावतलो म्हणलें तशें. म्हणजे मरणाक आमी केदाळे भिवंक नजो आनी मरण आमी कशें जियेता तशेंच मरण आमी स्विकार करचें म्हणलें तुमचें एक धोरण आसा. हें कशें तुमगे ह्या रितीचें एक प्रेरण कशें म्हणलें तुमकां ह्या मरणा विशयांत. एक क्रिस्तांव बावार्थांत मरण न्हीज जावन बाचावेची वाट. जेजून ताच्या मरणा मारिफात जिवीत दिलें म्हणटा आमी. जेजू मरणांतलो जाल्यार आज आमकां सर्गीचें दार उक्तें जातें ना. आनी मरणा मारिफातच आमकां बाचावी. म्हाका वंस उबारतस सर मनशांक हांव म्हजे सरशी व्हरतलो म्हणून समयान सांगलें आसा. देखून ताका वंस उबारचें म्हळ्यार मरणच आमकां जिविताक वाट म्हणून दाखयल्या. आनी मरण एका वाटेन पातकाची मजुरी म्हणून पळयत पुस्तक सांगता जाल्यार जेजूच्या निश्कळंक मरणा मारिफात पातकाक आनी देवसराक आनी कोट्यापणाक ताणें नाश करून सोडला. मनीस जावन मनशाच्या सत्तेंत रावन ताणें देवसरा विरोध पातका विरोध कोट्यापणा विरोध आनी मरणा विरोध रावुल्लो जेजू आमचें मनशापण कितलें सकट जोडूंक शकता गे म्हणून ताचें वटपण तो आमकां दाखोवन दिता. देखून सांता भक्त थोडे मरणाक आशेताले राखोन रावताले. सांपावल जाल्यार फिलिपिकारांक बरोवन म्हणटा न्हय म्हाका सोम्या संगातार मरोन वचून ताच्या सांगात रावचें म्हाका चड फायद्याचें. तरी पूण तुमचे खातीर हांव फाटीं रावता म्हणून. म्हाका जिवचें म्हळ्यार क्रिस्त मरचें म्हळ्यार फायदो म्हणून. आनी तस जाल्यार सांपावलोच्या उतरां मारिफात म्हाका चडावत असलें एक प्रेरण म्हणटा. साहेबानो आमच्या क्रिस्तांवां विशीं आमी एक सवाल करचें जाल्यार एक शीण आसा क्रिस्तांवां विशयान. कित्याक म्हळ्यार शीण म्हळ्यार तांणी करचें आसा या हेरांनी करचें आसा. आमी आमच्या लायकांक चड आनी चड इगर्जेच्या दोऱ्या भितर दवरलां गी. कितें म्हणलें थोडे फावटी अशें असलें उलोवणें म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार थोडे फावटी तांकां कांय थोडे रिस्क घेवंक जाय पुरतें आमी प्रेरण दिवंक ना गी. चिंत्या राजकीयान जावन दी या आडळत्यान जावन दी हें तुमकां सत म्हणून बघता की म्हळ्यार थंय हांगासर आसात आमचे राजकीय फुडारी नात म्हणून न्हय. आनी आमच्या
आढळत्या ती थंय हांगासर क्रिस्तांव दिसून येतात पूण जाल्यार चड रिस्क घेवंक आमी तांकां खंयसर कितें भितर दवरलां म्हणून अशें भोगता की या प्रोटेक्ट जावन ते उरल्यात की तुमकां कशें भोगता? पवित्र सभेंत म्हाका दिसचे प्रमाणे फाटल्या वातिकान दुसऱ्या महासभेत हांव 62 to 65 वातिकान दुसरी महासभा जाली रोमांत वातिकानांत आनी ताच्या उपरांत लायकांचे मेतेरपण मुखेलपण ताका आद्यत्या दिला आनी पवित्र सभेच्या भितर आनी पवित्र सभेच्या भायर देवाचें उतर परगटूंक आमकां प्रथम काम आसा. देवाचे शुभ अर्थ परगट करचें काम केवळ याजकांचें न्हय धार्मिकांचें न्हय हर एका क्रिस्तांव पवार्थ्याचें पवित्र स्नान घेतलेल्यांचें आनी आमी प्रत्येक जावन पवित्र सभे भितर हें काम करता प्रवाद्याचें काम पवित्र सभेच्या भायर आमच्या कामा थळार या खंयसर आमी आसा जावं मार्केटींत काम करता खंयच्याय राजकीयान जावं पुरो सामाजीक संगतीन जावं पुरो तें करचें काम प्रत्येक जावन लायक बावडत्यांचें आनी थंयसर आपले जिणे जियोवच्या मारिफात सत उखलदरच्या मारिफात जेजूचो वांजेल जियोवन दाखोवच्या मारिफात तें करूंक आसा. आनी तशें आसतना पवित्र सभा हाका खंडीत ह्या प्रत्येक जावन पवित्र सभेंत मुखेली म्हूण कोण आसात पाप साहेब बिस्प या याजक तांणी खंयच्याकी अडखळ घाल्ली ना. एका काळार पवित्र सभेंत सकड निर्धार करचें काम मुखेलीच करतले धार्मीक मुखेली करतले पूण फाटल्या थोड्या वर्सांनी वातिकान दुसऱ्या महासभे उपरांत आमचे थंय एक समुदायाचें चिंता पायलां. गवळीक परिशद फिरगत सभा आर्थीक समिती अशें सांगाता मेळून निर्धार करून आमी कामां करचें देखून याजक ह्या विगार एकलोसो निर्धार करिना. अशें म्हणटा आसतना न्हीज जावन आमच्या लोकांक अशें मुखेलपण घेवच्याक आनी जें कितें पार्लमेंटान जाता विधानसभेन जाता विधान परिशदेंत जाता सांगाता भासाभास कर निर्धार करचे तशें जाल्यार ल्हान म्हटल्यार आमच्या फिरगजांनी जाता समुदायाच्या लेखार तेंच वापरन तीच रीत वापरन भोव उंचल्या मट्टार जावच्या राजकीय संगतींत खंडीत जावन मुखेलपण घेवचें भोव गरजेचें आनी राजकीयांत मुखेलपण घेतल्यार मात्र आमी आमच्या सोम्याचो वांजेल तो जियोवन दाखयल्यार हें सत हें गरजेचें हें बरेंपण हें आमच्या सगळ्यांक उपकारा पडचें म्हणून दाखोवन दिल्यां जाल्यार आनी थंयसर आमी आमचें मिसांव केल्ल्या बरें जाता. शर्मा सांगून न्ही घरा वचून ऑफिसांत वचून या मार्केट वचून खंय एका जाग्यार रावन मायक्रोफोन घेवन शर्मा सांगचें न्ही बदलाक आमी आमचें कितें बावार्था मारिफात मेळ्ळेलें आसा तें जियोवन दाखोवचें देखून राजकीय खंडीत जावन भोव विस्नार एक वाट म्हणयात. पूण तुमी सांगिल्ल्या प्रमाणे आमी आमचें काम सडावत खंय आमी तरबेती मेळ्ळी की त्यात तळार जावन शिवाय भायर पळयल्लें उणें. एका तराचें आपादैर आमी चिंतचे आसा कित्याक आसलें आपादैर आमकां क्रिस्तांवांक प्रत्येक जावन कोंकणी क्रिस्तांवांक कित्याक आपादैर म्हज्या मतीक येवचें आमी सडावत सागोळेकार आमी आदीं तावन जावं गोंयांत तावन आयिल्ले या जावं ह्याच गांवचे निर्वासीत न्ही आमी एका तावन गांवांतल्यान आनीक आयिल्ले पूण प्रत्येक जावन आमी सागोळेकारांचें प्रमुख काम पृथ्वे कडेन काम करचें मनजातींक पोसचें राजकीय विशयांत आमी उलयल्लें उणें आमच्या मालगाड्यांनी घरांत उलयल्लें मुडे बांदचें बात करचें या उदक दवरचें या कितें करचें गोरवांक ताळ्ळें दवरचें ह्या विशयांत आमी चड उलयल्ल्या शिवाय निर्धार करचे विशयांत सगळ्यांच्या बऱ्यापणा खातीर निर्धार करचे सांगाता मेळोन ते आमच्या गांवांत जाय पुरते आमच्या खालेतीन भितर सोरोना म्हणयात. उत्तर भारतांत आनी लोक पंचायत म्हूण आसा तांचे तशें जाल्यार पंचायतांत ते निर्धार करून हर एक तांचे ट्रायब आसा या कुळी आसा त्या कुळयेंत ते सांगाता बसून पंचायत कर निर्धार करून मुखले मेट घेतात. तशें जाल्यार संगती आमच्यांत नात. पूण आतां सरकारान फाटल्या आमकां संविधान मेळ्ळ्या उपरांत ग्रामपंचायत आसा पूण तशें जाल्यार पंचायताक आमी वचना वारीस उणें. ग्रामपंचायताच्या ग्रामसभेक आमी गेल्या जाल्यार आनी थंयसर जावच्यो संगती त्या भासाभासांत तर्क वितर्कांत आमी जर तर वांटो मेतेरपण घेतलें जाल्यार आनी थंयसर करचे निर्धार सगळ्या ग्रामाच्या लोकांक उपकारा पडटा कळ्ळें जाल्यार आमी खंडीत जावन बरेंपण वांटी येता आसलें. पूण कितेंगी
खंयचेंगी कोण पण आका ह्या जाकांनीच वचून तुमी वसा ग्रामपंचायताच्या काल्याक सदस्य जावंक वसा या तांतू पात्र घेया म्हणून सांगचे न्ही. हे हर एका नागरिकान आपच्या भितर तावन समजूं जाय हें म्हजें काम, हें म्हजें कर्तव्य म्हणून. हर एका संगतीक ह्या जाकांनीच मुखेलपण पाठिंबो दिवन मुखार लोटचें जाल्यार मनीस कितलो मुखार वचत. देखून हांगासर हर एकल्यान इल्लें चिंता पाठय जाय. हांवें कितेंगी करी जें आसलें करूं ना. 18 वर्सां जालीं ग्रामसभेक एक किपटी वचोवना. पंचायताच्या इलेक्शन जालें हांवें पात्र घेवना. थोडी वटाकच वचना. तशें म्हणटास हें गरजेचें न्हय म्हणलें मतींत आसा. आनी तें जाल्ल्यान ह्या परिस्थितीक आमी पावल्या. थोडे जण मुखार आयल्यात. आनी एक आमकां कळीत आसा आमच्या राजकीयांत पयशांचो दुडवाचो मस्त वहिवाट चलते आसा. आमच्या क्रिस्तांवा कडेन तेदो व्हडलो पिठो करूंक पयशे नात. आनी थोडे फावटी हिंसाय जाता. आनी हिंसा करतल्यांकच चड प्रातिनिध्य दितात आमी पळयता. आतां आमच्या सरकारांत आसच्या कितल्या जाणांच्या वयर क्रिमिनल दावो मांडिल्ले आसात. आनी तशें कर न्ही मुखेलपण चोडिल्ले मनीस आसात. ते आमकां भोवशा आमच्या खालेतीक ताळ पडना. आनी तशें जाल्ल्यान हिंसा करन दळबार दाखोवन वडपण दाखोवन दुसऱ्यांक दुमकून मुखेली जावचें भोवशा आमच्या खालेतीक येयल्लें. थोडे फावटी राजकीय म्हळ्यार एक गलीज उदो तो बरो न्हय नाकारे उदो अशें म्हणलें एक चिंता आदी आसलें. करप्शन मस्त आसा. आतां इल्लें उणें जालां. पूण न्ही जावन पळोवंक गेल्यार राजकीय भोव गरजेची संगत. तांतूं कितें म्हळ्यार निर्धार करचें थंयसर. एक उलो आसा कोण पळय. ಹಲೋ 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 ಸರ್, ನಮಸ್ತೆ. ಜಯಪ್ರಕಾಶ್ ಚೆಕ್ಕೂರ್ ಮಾತಾಡೋದು. ಮಾತಾಡಿ ಜಯಪ್ರಕಾಶ್ ಅವರೇ, ಹೇಳಿ. ವಂದನೀಯ ಬಿಷಪ್ ಅವರಿಗೆ ನಮಸ್ತೆ. ಹೌದು, ಬಿಷಪ್ ಅವರಿದ್ದಾರೆ, ಮಾತಾಡಿ. ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆ ಮಾತಾಡುವ ಅವಕಾಶ ಬಹಳ ನೀಡಿದೆ ಸರ್ ನನಗೆ. ಹೇಳಿ ಹೇಳಿ. ಅಲ್ವಾ, ನಿಮ್ಮ ಪರಿಸರ ಕಾಳಜಿ ಅದು ಸಸಿಗಳ ರೂಪದಲ್ಲಿ ಮನೆ ಮನೆ ತಲುಪ್ತಾ ಇದೆ. ಮನೆ ಮನೆ ಮಾತ್ರ ಅಲ್ಲ, ಮನಸ್ಸುಗಳನ್ನು ತಲುಪ್ತಾ ಇದೆ. ಮನಸ್ಸುಗಳಲ್ಲೂ ಕೂಡ ಬೆಳೀತಾ ಇದೆ. ಯಾಕೆ ಸರ್ ಎಷ್ಟೊಂದು ಅವಶ್ಯಕ? ಯಾಕೆ ಕೇಳ್ತಾರ? ಕೊನೆಯ ವಾಕ್ಯ ಏನು? ಓಕೆ, ಸರಿಯಾಗಿ ಸ್ಪಷ್ಟವಾಗಿ ಕೇಳಲಿಲ್ಲ. ಮಗದಿಸ್ತಾ ತಾನೇ ಈ ಸಾರ್ಲೆ ಕಿತ್ತಂಗಿ ಮಾಡ್ಯಾರ. ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ನಾವು ಹೇಳೋದಂದ್ರೆ ಪರಿಸರದ ಕಾಳಜಿ ಬಗ್ಗೆ ಲೌದತೋಸ್ತಿ ಎಲ್ಲ ನೀವು ಆರಂಭ ಮಾಡಿದ್ದೀರಿ. ಸೊ ನಿಮಗೆ ಈ ಪ್ರೇರಣೆ ಹೇಗೆ ಬಂತು? ಹೇಗೆ ನನಗೆ ಅನಿಸುತ್ತೆ ಜಯಪ್ರಕಾಶ್ ಅವರು ಬಹುಶಃ ಅದೇ ಪ್ರಶ್ನೆಯನ್ನು ಕೇಳಿರ್ಬೋದಂತ. ಅಂದರೆ ಹೇಗೆ ಪ್ರೇರಣೆ ಬಂತು ಮತ್ತು ಇದಕ್ಕಾಗಿ ನೀವು ಅಷ್ಟೊಂದು ಆಸಕ್ತಿ ತಗೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೀರಾ? ಎಲ್ಲಿಂದ ಇದು ಪ್ರೇರಣೆ ಅಂತ ಬಹುಶಃ ನನಗೆ ಅನಿಸುತ್ತೆ. ಅವ್ರು ಕೇಳಿ ನೋಡೋಣ. ಮತ್ತೊಮ್ಮೆ ಅವರೇ ಫೋನ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಹಲೋ, ಇಲ್ಲ, ಏನು ಹೇಳ್ತೀರಿ ಇದರ ಬಗ್ಗೆ? ಪ್ರತ್ಯೇಕವಾಗಿ ನಾನು ಮೊದಲು ಹೇಳಿದ ಹಾಗೆ ನಾವು ಕೃಷಿಕರು. ಕೃಷಿಯ ಮೇಲೆ ಅವಲಂಬನೆ ಮಾಡಿ ಜೀವನ ಮಾಡಿದವರು. ಬೆಟ್ಟಗಳ ನಡುವೆ ಹಳ್ಳಿಯಲ್ಲಿ ನಡುವೆ ಇದ್ದು ಜೀವನ ಮಾಡಿದವು. ಪ್ರಾಣಿ ಪಕ್ಷಿ ಮತ್ತು ಜಲಚರಗಳ ನಡುವೆ ಇದ್ದು ಅವುಗಳ ಮೂಲಕ ನಮ್ಮ ಜೀವನ ಸಾಗಿಸಿದವರು ನಾವು. ಆದ ಕಾರಣ ನಾವು ಎಷ್ಟರ ಮಟ್ಟಿಗೆ ಅವುಗಳನ್ನು ಸಂರಕ್ಷಿಸ್ತೇವೋ ಅಷ್ಟರ ಮಟ್ಟಿಗೆ ನಮ್ಮ ಜೀವನದ ಸಂರಕ್ಷಣೆ ಆಗ್ತದೆ. ಜಲ, ಜಮೀನು, ಜಂಗಲ್ ಅಥವಾ ಕಾಡು ಮತ್ತು ಜಾನುವಾರು, ಪ್ರಾಣಿ ಮತ್ತು ಜನರು 5 ಜ ನೋಡಿದರೆ ಎಲ್ಲವೂ ಒಂದಕ್ಕೆ ಒಂದು ಸಂಬಂಧ ಇದ್ದವೇ. ಆದ ಕಾರಣ ಈ ಎಲ್ಲಾ ವಿಷಯಗಳನ್ನು ನೋಡುವಾಗ ನಾವು ಯಾವುದಕ್ಕಾದರೂ ಒಂದಕ್ಕೆ ಗಮನ ಕೊಡದಿದ್ರೆ ನಮ್ಮ ಜೀವನಕ್ಕೆ ಒಂದು ಕಂಟಕ ಬರ್ತದೆ, ಕಷ್ಟ ಬರ್ತದೆ ಎಂಬುದು ಖಂಡಿತ. ಇದಕ್ಕೆ ಪೂರಕವಾಗಿ ಖಂಡಿತವಾಗಿ ಈಗಿನ ಪಾಪ್ ಸ್ವಾಮಿ ಅವರು ಕೊಟ್ಟದ್ದು ಲೌದಾತೋ si, ಹರಸಲ್ಪಟ್ಟ ದೇವರು ಹರಸಲ್ಪಡುವುದು. ಹೇಗೆ ಹರಸಲ್ಪಡ್ತಾರೆ? ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತ ಅವರ ಸೃಷ್ಟಿಯನ್ನು, ಅವರ ಕಲಾಕೃತಿಯನ್ನು ನಾವು ಯಾವಾಗ ಚೆನ್ನಾಗಿ ನೋಡಿಕೊಳ್ತೇವೆ, ಸಂರಕ್ಷಿಸ್ತೇವೆ, ಅದರ ಅಭಿವೃದ್ಧಿಗಾಗಿ ದುಡಿತೇವೆ, ಆಗ ಮಾತ್ರ ಅಲ್ಲಿ ನಿಜವಾಗಿ ಸ್ತುತಿಸಿದಂತೆ ಆಗ್ತದೆ, ದೇವರನ್ನು ಸ್ತುತಿಸಿದಂತೆ ಆಗ್ತದೆ. ಇಂಥ ಒಂದು ದೊಡ್ಡ ಶಿಕ್ಷಣವನ್ನು ಕೊಡುವಂತಹ ಪತ್ರವನ್ನು ಪಾಪ್ ಸ್ವಾಮಿ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ ಅವರು ಬರೆದಿದ್ದರು. ಮತ್ತು ಅವರಿಗೆ ಪ್ರೇರಣೆ ಅಸಿಸಿಯ ಸಂತ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ ಅವರು ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬ ಸೃಷ್ಟಿಯನ್ನು ಸಹೋದರ ಮತ್ತು ಸಹೋದರಿ ಎಂದು ಕರೆಯುತ್ತಿದ್ದರು. ಇಟಾಲಿಯನ್ ಭಾಷೆಯಲ್ಲಿ ಒಂದು ವೈಶಿಷ್ಟ್ಯವಿದೆ. ಏಕೆಂದ್ರೆ ಅಲ್ಲಿ ನಪುಂಸಕ ಲಿಂಗ ಇಲ್ಲ, ಪುಲ್ಲಿಂಗ ಮತ್ತು ಸ್ತ್ರೀಲಿಂಗ ಮಾತ್ರ. ಎಲ್ಲಾ ಶಬ್ದಗಳು ಒಂದೇ, ಪುಲ್ಲಿಂಗ ಎಲ್ಲವೇ ಸ್ತ್ರೀಲಿಂಗ. ಮರಣ ಕೂಡ ಒಂದು ಸ್ತ್ರೀಲಿಂಗ. ಅದಕ್ಕೆ ಯಾವುದು ಮರಣಕ್ಕೆ ಸಹೋದರಿ ಮರಣ ಅಂತ ಕರೀತಾರೆ. ಚಂದ್ರ ಸ್ತ್ರೀಲಿಂಗ, ಲೂನಾ ಸಹೋದರಿ ಚಂದ್ರ ಅಂತ ಕರೀತಾರೆ. ಸೂರ್ಯ ಪುಲ್ಲಿಂಗ, ಸಹೋದರ ಸೂರ್ಯನೇ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಅವರೊಟ್ಟಿಗೆ ಸೇರಿ ಆದ ಕಾರಣ ಎಲ್ಲವನ್ನು ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿ ಎಂದು ಎಣಿಸಿಕೊಂಡು ಅವರೊಡನೆ ಅವರು ಸಂಭಾಷಣೆ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಅವರೊಟ್ಟಿಗೆ ಸೇರಿ ಸೃಷ್ಟಿಗಳೊಡನೆ ಸೇರಿ ದೇವರಿಗೆ ಅವರು
ಸ್ತುತಿಸ್ತಿದ್ರು. ಅದೇ ಪ್ರೇರಣೆಯಿಂದ ಪೋಪ್ ಸ್ವಾಮಿಯವರು ಲೌದಾತೋ ಸಿ ಎಂಬ ಪತ್ರವನ್ನು ನಮಗೆ ಕೊಟ್ಟು ನಾವು ಹೇಗೆ ಇಡೀ ಸೃಷ್ಟಿಯನ್ನು ಸಂರಕ್ಷಿಸಬೇಕು ಎಂಬುದನ್ನು ನಮಗೆ ತೋರಿಸಿಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ಆದ ಕಾರಣ ನನ್ನ ಈ ಕಾಳಜಿ ಇತ್ತು. ಅದನ್ನು ನಾನು ನನ್ನ ಲೋಗೋ ಎಪಿಸ್ಕೋಪಲ್ ಮೋಟೋ ಅದರಲ್ಲಿ ಧ್ಯೇಯವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ ಕೆಳಗೆ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯ ಹೃದಯ, ಮರಿಯಾಳ ಹೃದಯ, ಅಲ್ಲಿಂದ ಹೊರಬರುವ ಈ ನೀರು ಮತ್ತು ರಕ್ತ ಹರಿದು ಬಂದು ಒಂದು ಗಿಡದ ಬುಡಕ್ಕೆ ಬಂದು ಅಲ್ಲಿ ಗಿಡ ಬೆಳೆಯುವುದು, ಹೊಸ ಜೀವದ ಈ ಕೃತಿಯನ್ನು ತೋರಿಸಿದ್ದೇವೆ. ಅಲ್ಲಿ ಪೋಪ್ ಸ್ವಾಮಿಯವರು ಕೊಟ್ಟ 4 ಪತ್ರಗಳ ಉಲ್ಲೇಖ ಇದೆ. ಒಂದು ಲೌದಾತೋ ಸಿ, ಒಂದು ಹಚ್ಚ ಹಸಿರಾದ ಗಿಡದ ಮೂಲಕ. ಆದ ಕಾರಣ ಅದನ್ನು ಮನಸ್ಸಿನಲ್ಲಿಟ್ಟು ನಾವು ಪ್ರತಿ ಮನೆಗೆ ಸಂಸ್ಥೆಗಳಿಗೆ ಇಂಥ ಗಿಡಗಳನ್ನು ನೆಡುವಂತೆ ಪ್ರೇರಣೆ ನೀಡಿದ್ದೆವು. ಹಾಗೆ ಮತ್ತು ನಮಗೆ ಗೊತ್ತು, ವಿಜ್ಞಾನದಲ್ಲಿ ನಾವು ಎಷ್ಟು ಗಿಡಗಳನ್ನು ನೆಡ್ತೇವೆ ಅಷ್ಟು ನಮಗೆ ಆಮ್ಲಜನಕ ಸಿಗ್ತದೆ. ಆಮ್ಲಜನಕ ಸಿಗ್ತದೆ ಮಾತ್ರ ಅಲ್ಲ, ನೆರಳು ಸಿಗ್ತದೆ, ಹಣ್ಣು ಹಂಪಲುಗಳು ಸಿಗ್ತವೆ, ಮತ್ತು ನಮ್ಮ ಜೀವನ ಕೂಡ ಸಾಂಗವಾಗಿ ನಡೀತದೆ. ಹಲೋ ಐಕದಾಗಿ ಹಲೋ ಐಕದಾಗಿ ಹಲೋ सांगा गोळी बापांकडे सामागणू सांगा येस तुम्ही सगळे पंचायत आमचे वेगळे पण लायचे या विषयात आम्ही अशा घालाय ग्रामपंचायत मिटिंगा गेल्यार आम्ही आमच्या इतर उलयल्यार आमची अधिकारी आमकां उपरांत आमचे काम करतात. सीधा आम्ही बरयल्यार आमकां कितें कॅर करना. आम्ही डेली हजर जाता त्या मिटिंगाक. तशें जाल्यार ते अधिकारी ते आमकां फोन घेवन पळयतात आनी आमची कामां करून दितात. हे आमकां सांगूंक जाय आसलें तुमचें. ओके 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 येस येस. आनी सवाल आगी दुसरें काही? हॅलो सवाल आसा की दुसरें? ताणे म्हणचे आमी जर तर थंय वचून त्या संभाशणांत बासा निर्धार करच्या संगतीन आमी मेतेर जाल्यार आमची कामां जातात म्हणून. कित्याक म्हळ्यार तूं वळख जाता आनी तूं ताच्या भितर आसाय भायर. आनी एक उलो आसा कोण पळय. हॅलो हॅलो नमस्कार. नमस्कार. रेडियो ती केशे लान करी जाय. ग्रेस मिरांदा सांग ग्रेसी बाई. सवाल कसले कितले सवाल आता तुझे सवाल कसले? होली हिल्लाक कोण येता का कुरी सुबारन मी सांगोंक कुंभार देवंक कोण येता का अधिकार दिलो या पावर दिलो म्हण आमकां जाय. ओके ओके जायत जायत. होली हिल्ला विशयांत ग्रेसी बाईचे सवाल थंयसर कोणे परमिशन दिल्लें अशें करचें सारकें घे म्हणलें तेज्या मतींत आसा. होली हिल्ला विशयांत म्हाका संपूर्ण माहीत हांवें रास केल्ली ना ह्या दिसीन. कित्याक म्हळ्यार फाटल्या थोड्या वर्सांत हांव हांगासर नातल्ल्यान हांगाचे प्रक्रिया सकट कळीत ना. पूण म्हाका समजल्ल्या प्रमाणे आमी कोणी बिस्प या याजक वचून थंय मीस भेटयल्ले ना. म्हाका समजल्ल्या प्रमाणे कोण गेला की कळीत ना. पूण एक मनीस खंय वचून मागणें करता जाल्यार ताका मागणें करूं नजो म्हणून सांगूंक की कश्ट. कित्याक म्हळ्यार जेजून म्हणलें आसा ह्या फुडां जेरुजलेमान जावन गेरेजिमान जावन न्हय आत्म्यान आनी सतान देवाक आराधन करचे दीस येतले म्हणून. देखून मनीस रुखा झाडां पडना मुळांत वचून मागणें केल्यार देव आयकता. या एका वय खंय गेल्यार आयकता कोण. पूण ताजें काळीज नितळ आसूंक जाय. अन्याय आमी सडी जाय म्हणा आनी न्याय नितीन चलचे म्हणा. बांदपास सांकळी तुटय जाय म्हणा. आनी तसलें मन मात देवाक चड मानवता. केवल मागणें मात्र न्ही त्या मागण्या पूरक जावन बरी जिणी शिगुणेची जिणी आमी जियेल्यार मात ना जाल्यार आमचे मागणें उपकारा पडना तें आमी जाणाव. जेजून म्हणल्यार आतां लांब लांब मागणी करन थंय विधवींची घरां गिळण या तसलें कांय करूं नजो म्हणून आमकां शास्त्र्यांक आनी परिजवांक जाग म्हणून दिल्ल्या बरी ती आमकां दिल्या. ती होली हिल्लाचें जावं या आनी खंयचें जावं ताच्या विशयान हांवें उल्लेख करचो न्ही. हांवें म्हणचें पवित्र पुस्तकांत सांगल्या प्रमाणे दोनी संगती गरज आंतरीक नितळाय गरज आनी ताच्या सांगाता त्या आंतरीक नितळाय तावन कितें आमी मागणें करता तें देवाक चड मानवता. तें खंयी मागयेत खंयी. आनी एक उलो आसा कोण म्हणून पळया कट जाला. थंयच आमी उलोवन आसलें ह्या वर्सा मनशा जिवाक मोल दिवचें आसलें वर्स म्हणून एक उलो आसा. ह्या विशयांत आमी सांगता जाल्यार आतां आत्महत्या विशयांत एक रितीचें अभियान न्यूरॉनच्या विशयांत एक अभियानी आरंभ जाला. ह्या आत्महत्या विशयांत सुसायड विशयांत म्हणटना एक परिगत पाड आसा म्हणून तुमकां बघता की आमी पळयता तरणाटे तरणाटी जीवघात करचे
तुमकां कितें म्हूण बघता कसलें कारण म्हूण बघता असल्या एका एक प्रक्रिया जावनूच आसा कितें ह्या दिसांचे अंकी पळयत आसतना नीज जावन मस्तू बेजारायची गजाल तुमी जाय जाल्यार इंटरनेटा मार्फत पळयत लाखांनी तरणाटे जीवघात करतात एका वर्सा आनी तरणाट्यांनी आनी तशें भुरग्यांनी तरुण प्राय केल्ल्या भुरग्यांनी जीवघात करचे आनी ल्हान ल्हान संगतींक जीवघात करचे म्हळ्यार कसलो गी मस्त दबाव भुरग्यांच्या मतीचेर पडटे आसा आनी निराशा आमच्या कुटुंबांनी वाडते आसा मनशाक प्रत्येक जावन तांच्या बोगणांक पुराक जावन स्पंदन करची परिस्थिती उणें जाल्या आनी तशें आसतना आमकां इंग्लिशान म्हणटात इमोशनल मेच्युरिटी म्हळ्यार आमच्या बोगणांची परिपिकाय ना मतीक शिकपाक अंक घेवच्याक आमी चड गमान दिला शिवाय आमची बोगणां स्थिमितायेर दवरूंक नियंत्रणात दवरूंक आनी निर्धार जोगते करूंक आमकां तरबेती मेळिल्ली उणें आनी तसलें ह्या मनशापणाच्या तरबेती विशयांत आमी गमान दिना केवळ तकली मात वाडोवची काळीज वाडोवचें काम केल्लें उणें आनी तें करी जाय न्ही जावन धार्मिकांचे ह्या दोतोनी मार्फत ह्या धार्मीक शिकाप दिवच्या मार्फत आमी करीत धार्मिकांनी म्हणचे न्ही हांवें आवयबापायचें काम वडिलांचें काम शिक्षकांचें काम पूण काळजाची अभिवृद्धी ती करची भोव गरजेची तशें नासतना कितें जाता की म्हळ्यार समस्या आयिल्ल्या वेळार मनीस तांचें चिंताप तांचें राजाव पावनातल्या वेळार निमाणें देजस्पिरार जावन जीवघाताक बली जातात आनी मस्त फावटी एका तराचो राग काडूंक की म्हणयत तुमकां बूत शिकयता म्हणून कडेन जीवघात करन ताच्या उपरांत सगळें कुटुंबूच ते दीस वेताना नासाच्या वाटेक वेचें दिसता आनी फकत लोक तांचे कडचो संबंद तुटयता ती एकसुरी जातात घरांत एका तराचें काळोख म्हणल्या बरी येता तशें म्हाका बघता मनशा जीव इतलो मोलादीक पूण आमकां आमच्याच जिवाचें मोल कळीत नासतना काली जावं एक काम ना या सैरीक लागून ना या सबाय ना या मार्क्स मेळोनात तसल्या थोड्या कारणां खातीर आमी मनशाक मोलावचें जाल्यार देवान आमकां सृश्टी करतना आमकां रचतना ताणें कितें मतींत चिंतून आमकां रचलें त्या विशयान चिंतिनासतना गेल्ल्यान असल्या परिस्थितीक आमी पावता देखून हांवें म्हणचें आतां एक जागृती हाडी जाय आमचो जीव मोलादीक म्हणून एक किडनी गेली जाल्यार एक ह्या काळजाची केली पिडा आयली जाल्यार या इतर खंयची कॅन्सर आयलें जाल्यार आमी ती वाचोवच्या खातीर कितलें करता कितलें साधन करता कितलें लाखांनी करशिता तरी पूण सारको आतपाय पुरो सामा आसलो मनीस खंयच्या एका ल्हानशा कारणां खातीर आपलो जीवच होवडान घाणयता जाल्यार जिवाक मोलूच ना म्हणटा एक भाग इतलो मोलादीक म्हूण आमी करता तरी सगळो जीव कितलो चड मोलादीक ताच्या बराबर मादकां ह्या दिसांनी घेवचें चडलां मनीस आपलोसो दुस्मान जाला मादकां घेतल्या मार्फत आमचो मेंदू मरता हांतांनी मरता आमी जाणां आमाल पियेल्ल्या मार्फत आमचो मेंदू मरता आमचे आंतरीक भाग मरतात पूण त्या विशयान आमी चड गमान दिना तें शीत वचून पेज जाल्ल्या बरी जाल्या उपरांत रडोवन कितें फायदो देखून पयलेंच आमी सतराय घे जायी देखून ह्या विशयान जागृती उठय जायी ती असली जागृती उठोवच्याक आमी एक अभियान धरलें आसा कित्याक म्हळ्यार ह्या दिसांनी सर्ती आसा ताच्या खातीर दुसरें थोड्या वर्सांत हांव पयलें काजाराच्या शिबिरांत मनशा जिवाक गौरव म्हणलें भाशण दितलो केदाळे काजार जातल्यांक वस्तू वर्सां आनी तातूंय इव्हँजलियम वी ते पापसाहेबान जुआंव पावल दुसऱ्यान दिलें इव्हँजलियम वी ते मागीर पवित्र सभेच्या डॉक्टर ऑफ फेथ दिल्या 2 वी ते असल्या दस्तावेजांनी मनशा जिवाचें व्हडपण आनी गन आमकां समजयल्लें आसा जिवाचो वांजेल आमी कसो परगट करी जाय म्हणून असलो जिवाचो वांजेल परगट करच्या खातीर आमकां एक बरो अवकाश आमचो जिवूच एक वांजेल आमची मनशा जिणीच एक वांजेल देवाची बरी खबर तसली बरी खबर परगट करूंक आमकां मस्त अवकाश आसात व्हेरी गुड एक उलो आसा कोण फुड्या हॅलो हॅलो नमस्ते नमस्ते कोणाकडे बेसा मागता देवाचें बेसांव डिसोजा हय सांगा डिसोजा मुझे एक फेलांचे एक सवाल आसा ते हांव मेरला पद पिरगेजे मुखांतर उलयतां थंय सायबानो लिगोरी हिरिय प्राथमीक शाळे आसा थंय सुमार एक 150 भुरगीं इस्काल शिकतात थंय फक्त 3 जाणां टिचर त्या 150 भुरग्यांक आमी 100 त्या टिचरांनी शिकोवंक कशें साध्य सगळ्या फुडें आमी मस्त
त्या विशयान आमी सांगले जाल्यार पाद्र्या हें करना. हम्म. आमी त्या भुरग्यांक घरचे हर एका भुरग्यांच्या आवय बापाय घरचे 200 रुपये काडून त्या अतिथी शिक्षक म्हणून तांकां आपण आमी तांकां सांबाळ जेवणे करता. ते पळय अनुदानित शाळे तशें जाल्यार तुमच्या मुखांत कांय तरी कर भुरग्यांक शिकपाक एक तुमक केल्ली जाल्यार हांव तुमचो उपकार बावडता. हाच्या विशयान तुमी कितें सांगतात? ಓಕೆ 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 मेरला पदोच्या कन्नड मिडियम इस्काला विशांत डिसोजा सवाल करते आसा. आता आमच्या गांवांत कन्नडा मिडियम इस्कॉलाची गत इल्लीशी फाट जाल्या आमी जाणाव. आमचींच भुरगीं क्रिस्तांव भुरगीं कन्नडा मिडियमाक येची भोवूच उणें जाला. आनी आमी इस्कॉलांत इगर्जे मारिफात इस्कॉल चलयता जाल्यार कन्नडा मिडियमाच्या भुरग्यांक मस्त आद्यता दिल्यार आनी सड्ड कर्स ना जाल्यार मुखार कन्नडा मिडियमान शिकून कलें काम मेळत म्हणलें भिरांत आमच्या लोकांकय आसा. तरी पूण कन्नडा मिडियमान शिकले बरे मुखार पावल्यात, व्हड व्हड कामां करूंक शकतात. भास खंयची जाल्यार एकच विशय समजल्या उपरांत खंयच्याय भाशेन तो शिकल्यार तो मागीर तुका ताचो फायदो जोडूंक जाता म्हणलें मतीक गेलें जाल्यार खंडीत जावन कन्नडा मिडियम इस्कॉलां उरती आसली. पूण आतां एक गजाल तशी. दुसरी गजाल कालंगी म्हळ्यार सरकार नवे पोस्ट वा नव्या शिक्षकांक नेमक करिना. पयलें सरकार आमच्या इस्कॉलांक ग्रांट इन एड म्हण दिताले. बिल्डींग मेंटेन करूंक, ताका पेंट काडूंक, इस्कॉलाच्या बांकांक, बोर्डाक आनी काल्याक चौकांक आतां कांय मेळना. तितले मात्र न्ही शिक्षकांय मेळनात. लोकांचे पयशे वट्टू करनंत 5,000-7,000 दिल्यार फाल्यां सकाळी सरकार म्हणटा ना दिताना 6th स्केल दी जाय, पे स्केल दी जाय, 7th पे स्केल दी जाय, खंय तावन दिवचे पयशे. तिसल्यान मायनॉरिटी सर्टिफिकेट जाय जाय. इतले म्हळ्यार तुमची इतले % भुरगीं आसा जाय, नाजाल्यार इस्कॉल बंद करी जाय. एका वाटेन सरकाराचें धोरण इतले % तुमची मायनॉरिटी भुरगीं ना जाल्यार इस्कॉलाक आमी सर्टिफिकेट दिना. सर्टिफिकेट दिना जाल्यार इस्कॉल चलोवचें, परमिशन दिना जाल्यार. दुसरी टिचरां गव्हर्मेंट दिना जाल्यार, सांबाळ दिना जाल्यार आनी तुमी इतले दिजे म्हण जाल्यार ते पयशे खंय हाडचे. दुबळ्यांतली दुबळी भुरगीं कन्नडा मिडियमा येवची, तांचे कडेन दिवंक ल्हानशें फीस दिवंक तांकां कश्ट मारता जाल्यार. तशें आसतना टिचरांक 20,000-25,000 सांबाळ दिवचे जाल्यार कोणा करता पयशे काडचे. सडावत आमची क्रिस्तांव कुटुंबांत पयशे वट्टू करन जात भेद लेकी नासतना सकट धर्माच्यांक शिकप दिते आसात. आमच्या इस्कॉलांनी आसची भुरगीं हेरा धर्माची चड. आमी आमच्या लोकांतावन पयशे घेवन तांकां दिता, कांयच बेजाराय दाखयनासतना बरी जाय जाय म्हणून. पूण एक हंत पावता की आमकां पुरो दिवंक पावना. कितल्या वर्सां दिव्येत ते दाळ कितें करचें. देखून आतां मस्त कडेन इस्कॉल आमी बंद करते आसा. बंद करी जायच पडटा, दुसरी वाट ना. कित्याक म्हळ्यार न्ही जाल्यार सरकाराचे धोरण तांचे नियम आमकां बांदता आनी आमकां पेनल्टी घालयत. ಹಲೋ ನಮಸ್ತೆ ಸರ್, ಕುಸುಮಾಕರ್ ಕೊಟ್ಟಾರದಿಂದ. ಕುಸುಮಾಕರ್ ಅವರಿಗೆ ಹೇಳಿ ಮಾತಾಡಿ ಸರ್. ನಮಸ್ತೆ ಸರ್. ನಮಸ್ತೆ ಸರ್. ಅದೇ ನಿಮ್ಮ ಮಾತೆಲ್ಲ ಕೇಳಿದೆ, ಆಗದಿಂದ ತುಂಬಾ ಖುಷಿ ಆಯ್ತು ಕೇಳಿ. ನಿಮಗೆ ಕೊಂಕಣಿ ಒಳ್ಳೆ ಅರ್ಥ ಆಗುತ್ತಲ್ವಾ? ಸದಾ ಅರ್ಥ ಆಗ್ತದೆ, ಹೇಳಿ ಹೇಳಿ. ಮಾತಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಬರೋದಿಲ್ಲ ಅಷ್ಟೇ. ಮತ್ತೆ ಸರ್, ದೇವರದ್ದು ಬಗ್ಗೆ ಮಾತಾಡುವಾಗ ಈಗ ಎಲ್ಲಾ ಧರ್ಮ ಗುರುಗಳು ಎಲ್ಲ ಏನೇನೋ ಎಲ್ಲ ಮಾಡ್ತಾರೆ ದೇಶಕ್ಕೋಸ್ಕರ. ಇಷ್ಟು ಮಾಡುವಾಗ ಇನ್ನೂ ದೇವರಿಲ್ಲ ಅಂತ ಕೆಲವರಿದ್ದಾರೆ. ಈ ಮಹಾಭಾರತ ಆಗ್ಲಿ, ಕುರಾನ್, ಬೈಬಲ್ ಆಗ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಕಟ್ಟುಕತೆ ಕವಿಗಳೆಲ್ಲ ಬರ್ದದ್ದು ಹೆದರಿಕೆಗೋಸ್ಕರ ಅಂತ ಒಂದು ಹೇಳೋದುಂಟು. ಅವರ ಬಗ್ಗೆ ಒಂದು ಅದನ್ನು ಹೋಗಲಾಡಿಸುವ ಒಂದು ಬಗ್ಗೆ ಒಂದು 2 ಮಾತು ನೀವೇನ್ ಹೇಳ್ತೀರಿ ಅಂತ ಹೇಳಿ. ನಾನು ರೇಡಿಯೋದಲ್ಲಿ ಕೇಳ್ತೇನೆ ಸರ್. ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಸೊ ಯಾರು ದೇವರನ್ನ ನಂಬೋದಿಲ್ಲ ಅವರ ಬಗ್ಗೆ ನಾಸ್ತಿಕರು ಇದ್ದಾರೆ ಮತ್ತು ಅಗ್ನಾಸ್ಟಿಕ್ ಅಂತ ಕೂಡ ಇದ್ದಾರೆ. ಅಗ್ನಾಸ್ಟಿಕ್ ಅಂದರೆ ದೇವರಿದ್ದಾರೆ ಇಲ್ಲವಾ ಅಂತ ನನಗೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ, ನನಗೆ ಸಂಶಯ ಇರುವವರು ಕೂಡ ಇದ್ದಾರೆ. ನಾಸ್ತಿಕರು ಅಂದರೆ ದೇವರಿಲ್ಲ ಅಂತ ಸಂಪೂರ್ಣವಾಗಿ ನಂಬುವವರು, ಹಾಗೆ ದೇವರಿಲ್ಲವಾ ಅಂತ. ಮತ್ತು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕೆಲವು ಧರ್ಮಗಳಿವೆ, ಬುದ್ಧಿಸಮ್, ಬುದ್ಧ ಧರ್ಮ, ಜೈನ ಧರ್ಮ. ಅವರು ದೇವರ ಬಗ್ಗೆ ಜಾಸ್ತಿ ಮಾತನಾಡುವುದಿಲ್ಲ. ಅಂತೂ ಅವರು ಮಹಾವೀರನನ್ನು ಅಥವಾ ಬುದ್ಧನನ್ನು ವಿವಿಧ ರೂಪಗಳಲ್ಲಿ ನೋಡಿ ಅವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಸಲ್ಲಿಸ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಅಂತೂ ದೇವರಂತ ನಂಬುವ ಒಂದು ವಿಷಯ ಇಲ್ಲ. ಹಾಗಿರುವಾಗ ನಾಸ್ತಿಕರು ಕೆಲವರಿಗೆ ಒಂದು ವೇಳೆ ತಮ್ಮ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಅಂತ ಒಂದು ವಿಷಯ ಅವರ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಬರುವುದಿಲ್ಲ, ಅವರ ಅಲ್ಲಿ ವಿಶ್ವಾಸ ಮೂಡಿ ಬರುವುದಿಲ್ಲ ಆದರೆ ನಾವು ಅವರನ್ನು ಗೌರವಿಸಬೇಕಾಗ್ತದೆ.
ನಾನು ತಿಳಿದ ಪ್ರಕಾರ ಒಂದು ದೇಶದ ಒಂದು ಅಧ್ಯಕ್ಷ ಇದ್ದರು. ಅವರು ಹೇಳ್ತಿದ್ರು, ಎಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಬರ್ತಿದ್ದರು, ಈಗಲೂ ಕೂಡ ಇದ್ದಾರೆ ಅವರು. ಅವರು ಹೇಳ್ತಾರೆ, ನನಗೆ ಇನ್ನೂ ಕೂಡ ವಿಶ್ವಾಸ ಬರುವ ಆ ಕೃಪೆಯನ್ನು ನನಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯಕ್ಕೆ ಬಂದು ಮುಟ್ಟಿಲ್ಲ ಅಂತ. ಅಂತೂ ಬಹಳ ಒಂದು ಸಜ್ಜನ, ಒಳ್ಳೆ ವ್ಯಕ್ತಿ, ಯಾರಿಗೂ ಅನ್ಯಾಯ ಮಾಡುವವರಲ್ಲ. ಮಾತಾಡುವಾಗ ಅತಿ ಉತ್ತಮ ಮೌಲ್ಯಭರಿತ ಮಾತುಗಳನ್ನು ಅವರು ಆಡ್ತಿದ್ದರು. ನ್ಯಾಯ, ನೀತಿ, ಸಮಾನತೆ ಎತ್ತಿಡಿಯುವಂತ ವ್ಯಕ್ತಿ. ಅಂತೂ ಇಂದು ಕೂಡ ನನಗೆ ಈ ವಿಶ್ವಾಸ ಎಂಬ ವಿಷಯ ನನ್ನ ಹೃದಯಕ್ಕೆ ಬಂದು ಮುಟ್ಟಿಲ್ಲ, ನಾನು ಇನ್ನೂ ಕಾಯಬೇಕಾಗಿದೆ ಎಂದು ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಆದ ಕಾರಣ ಅಂಥವರಿಗೆ ಕೂಡ ನಾವು ಗೌರವ ಕೊಟ್ಟು ತನ್ನ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಅವರಿಗೆ ಹೇಗೆ ಪ್ರಜ್ಞೆ ಇದೆ ಆ ಪ್ರಜ್ಞೆ ಪ್ರಕಾರ ಜೀವಿಸಬಹುದು. ಯಾಕೆಂದ್ರೆ ಕೊನೆಗೆ ನಮ್ಮ ಜೀವನದ ನಮ್ಮ ಮೇಲೆ ನಮ್ಮ ನ್ಯಾಯ ತೀರ್ಪು ಆಗುವುದು ನಮ್ಮ ಅಂತಃಕರಣದ ಮೇಲೆ. ಅಂತಃಕರಣಕ್ಕೆ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ನಾವು ನಮ್ಮ ಒಳಗಿನ ಅಂತಃಕರಣ ಏನು ಹೇಳ್ತದೆ ಅದನ್ನು ನಾವು ಹೇಳ್ತೇವೆ, ಅದು ದೇವರ ಸ್ವರ, ದೇವರ ವಾಣಿ ಅಂತ, ದೈವವಾಣಿ. ಆ ನಾಸ್ತಿಕರ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಕೂಡ ದೇವವಾಣಿ ಹೇಗೆ ಅದನ್ನು ಕೇಳಲು ಅವರಿಗೆ ದೇವರ ಅನುವು ಮಾಡಿ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ಅವರಿಗೆ ಏನು ಕಷ್ಟಗಳಿವೆ, ಏನಾದರೂ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಬಂದ ಕಷ್ಟಗಳಿಗಾಗಿ ಅಥವಾ ನ್ಯೂನತೆಗಳಿಗಾಗಿ ಇಂಥ ಒಂದು ಪರಿಸ್ಥಿತಿಗೆ ಅವರು ಬಂದು ಮುಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ನಮಗೆ ಗೊತ್ತಿರ್ಲಿಕ್ಕಿಲ್ಲ, ಅವರ ಚರಿತ್ರೆ ನಮಗೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. ಅಂತೂ ಕಾರ್ಲ್ ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ನಂತವ್ರು ಹೇಳಿದ್ರು, ಧರ್ಮ ಒಂದು ಓಪಿಯಂ ಅಂತ, ಒಂದು ಹೃದಯ ಇಲ್ಲದ ಮಾದಕ ದ್ರವ್ಯ ಅಂತ ಹೇಳಿದರು. ಯಾಕೆಂದರೆ ಈ ಧರ್ಮದ ಮೂಲಕ ಜನರನ್ನು ಹತೋಟಿಯಲ್ಲಿ ಇಡುವ ಒಂದು ಸಾಧನ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ, ಹಾಗೆ ಹೇಳಿದರು. ಆದ ಕಾರಣ ಒಂದೊಂದು ಧೋರಣೆ, ಒಂದೊಂದು ಜನರ ಧೋರಣೆ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಇರಬಹುದು. ಅಂತೂ ನಾನು ತಿಳಿದ ಪ್ರಕಾರ ಈ ನಾಸ್ತಿಕರು ದೇವರ ಬಗ್ಗೆ ಮಾತಾಡೋದು ನಾವು ನಂಬುವವರು ಮಾತಾಡೋದಕ್ಕಿಂತ ಜಾಸ್ತಿ. ಅವರಿಂದಾಗಿ ನಮ್ಮ ಧರ್ಮ ಉಳಿದಿದೆ. ಯಾಕೆಂದರೆ ಅವರು ದೇವರಿಲ್ಲ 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 ಎಂದು ಹಲವಾರು ಸಾರಿ ಹೇಳ್ತಾರೆ. ನಾವು ದೇವರಿದ್ದಾನೆ ಒಂದು ಸಾರಿ ಕೂಡ ಹೇಳುದಿಲ್ಲ ಕೆಲವು ಬಾರಿ. ಆದ ಕಾರಣ ಈ ನಾಸ್ತಿಕರಿಂದಾಗಿ ನಮಗೆ ಜಾಸ್ತಿ ದೇವರ ಬಗ್ಗೆ ಆಲೋಚನೆ ಮಾಡಲು ಅವಕಾಶ ಆಗ್ತದೆ. कितल्या वेगी 1 घंटो जालो म्हणून चिंतू गुंत जायना इतल्या पुरबायचे शिकवण अर्थभरीत रितीन रेखा सवालाक जाप दिवची एक कला आमच्या आमच्या बिसाहेबाक आसा म्हणून हांव चिंता. भोव बरी शिकवण ताणें दिल्या आज सवालां जापी दिवच्या समेत. वेळ जावनूच आयलो. साहेबानो, इतलो वेळ आमच्या सांगता तुमी आयल्यात, कशें हो वेळ पासर जालो म्हणून कळोंक ना. इतले आनीक आयको अशें बगलें, आमच्या आयकुपाक अशें बगलें म्हणून हांव चिंता. 1 घंटो बरो आमच्या सांगाता येवन हांगासर रेडिओ सारंगांत विविध विशयां वयर तुमी उलयल्यात, मागीर शिकोवन दिली आनी आमच्या आयकोप्यांची आनीक मस्तो फोनां आसतलीं पळोवन सर फोनां काण घेवंक साध्य जावंक ना. कित्याक म्हळ्यार इतल्या पळय तुमी उलयतना खंय मदें आमकां रावंक मोन जालें ना. तशें जाल्ल्यान आज हांगासर येवन 1 घंटो तुमी आमच्या सांगाता उलोवन आमच्या आयकोप्यां सांगाता तांच्या सवालांक तुमी जाप दिल्या. तुमकां हांव सर्व आमच्या आयकोप्याच्या नांवान हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी परत म्हाका गुर्तून आनीक सवाल आशिल्लीं, आनी एक फावटी केदालो म्हणी येवन ह्या सवालांक आनी खंयची दुसरी सवाल आमच्या आयकोप्यांची आसल्यार तांकां तुमी जाप दितल्यात म्हणून चिंतून आयचे हे कार्यक्रम हांव अखेर करतां. आनी अखेरेचें कितें एक उतार आसा गी उलोवंक तुमकां. म्हज्या पडतीन आयकतल्या आयकोप्यांक देव बरें करूं म्हणटा. हांव चिंता हांवें जें कितें थोड्यो संगती हांव कितें पाती येता आनी जें कितें शिकयता तेंच हांवें सांगलां, सडीत कांय ना. आनी जें कितें हांवें चिंतलां ह्या विशयान प्रत्येक जावन वांजेलाच्या आदाराचेर आनी पुवी सभेच्या शिकवणेचेर आनी मनशाच्या राजावाक ताळ पडटा तें म्हणून म्हाका भोगता. थोडे फावटी सूख जाल्यार जावंक बरो, तरी पूण जें कितें हांव कोणाकी फोटोवच्या खातीर या कोणाक वांगड्या वाटे खातीर हांवें उलयलें न्ही, सारकी माहिती दिवच्या खातीर हांवें समजल्ल्या प्रमाणे हांव उलयलां म्हणून म्हाका भोगता. तांकां देखून आयकल्ल्यांक सुमेस्तांक देव बरें करूं. म्हाका हो अवकाश करून दिल्या तुमकांय फादर मेल्वीन देव बरें करूं. देव बरें करूं. आयकोप्यानो, येदोल म्हणसर आमच्या सांगता आशिल्ले जावन आसात मंगळूर धर्म प्रांत्याचे धर्माध्यक्ष अधिक मनाधिक दोतोर पीटर पाऊल सल्लानाथ तांचे सांगता आयचो ताळो माळो हो हे कार्यक्रम आमी हांगासर हजर केले. आनी एका सोमारा परतून आनी एका विशेष व्यक्ती सांगता आमी ताळो माळो कार्यक्रम करता. आयकोन आसल्यार तुमकां समजता देव बरें करूं म्हणटा. आयकोन सुरावा समुदाय सुताळो रेडिओ सारंग 107.8 FM ही रंगरंगाळ जिनी.